जाय सगली तुमी स्वर्गा राज्यात आयली. देखून दुडू ग्रेस्कायचो मोग सोडून दिया आनी तुमच्या घराब्याक म्हाका पयलो जागो दिया. तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा, ताका भोगशा. हांवें तुमचे सवे केला तशें तुमी एकामेका सवे करा. इतलेच पुरो. डिसेंबरा म्हयन्यात, डिसेंबरा म्हयन्यात, डिसेंबरा म्हयन्यात, डिसेंबरा म्हयन्यात, हे हे सगळे म्हयने मेले. फकत डिसेंबर बीन नासता. हा, डिसेंबर हाडून जानेवारी येता, जानेवारी मागीर फेब्रुवारी, मार्च, एप्रील. बाबा तू काय कांतरा ओढ गोळा ओढ तुका काय समजना. आतां कान येत म्हणून तुम्ही कोंकणी म्हणून म्हाका सगळं येना. कांतलो तारा मातलो म्हाका डिसेंबर डिसेंबर जानेवारी फेब्रुवारी ते काय ना. म्हाका कळों नाही कित्याक कित्याक डिसेंबर डिसेंबर. अरे तू खबर ना आमगे डिसेंबर म्हूण कित्याक म्हूण गरजे तो. आतां कितें उलोवपा सद्याक दिसता. जानेवारी फेब्रुवारी मार्च तेजे कांतार तूं म्हूण. हांव म्हणी कांता पडला. कांतरा तुमगे तुमगे कांतरा पोंत आनी दोत आहा. हो आनी सारको म्हणटालो. डिसेंबर म्हूण आमकां कित्याक गरजे तो जाण तूं? कित्याक हे वर्सा आमगे सान फ्रांसीस सायबा सकयल देंव वयताय आनी तेशा लागून आमकां उम्या घेवपा वचपा. आनी हो एक हे वर्सा एक फावट येता 10 वर्सांनी. खबर आहा मरे? हांव देखून विसरलें मत. कित्याक विसरलें? आगो हांवें आयकेल तुमगे कांतार. कांतरान लोकां सांगताय तुमी. आं, कितें सांगताय तुमी? फक्त सगळी भायली तयारी करपाची. ते ही मेकअपा लागून पळय कितें मेकअप घेता वयता ते वचोन आतां आपूण पयशे येताय देसपेस करपाक पयशे येताय. एक कोणी फामील लंडन जाता हॅपी. हा, भितरली तयारी करया भितरली. हा, कोण सूट घेता सोदताय, कोण इस्त्री घेता सोदताय, कोण आनी कितें कितकें. हांवें जायत माजर चोयलें, शेपडी हाडलें नासताय. शेपडी खंय येयली तिचे? हा, पाड पडो सगळे पिला मुडेरच केला. अगो भितर तयारी करे कांतरान सांगताय लोकांक. हांव उतरान सांगता तुज्या मोगाच्या भयणी भावांनो, डिसेंबराचे म्हयन्यांत ह्या वर्साक तुमी जाणाय 10 वर्सांनी एक फावटी आमचे गोंयचो सायब सान फ्रांसीस शावेराची जिवी कूड एक्सपोजिशनाक दवरताय. आमकां गोंयकारांक हें बाग 10 वर्सांनी एक फावटी पुलिशी बोगलेक उबे रावन ताच्या कांशावर हात धरून उमांग घेवपाक आमकां मेळटा. देखून ही भायली तयारी करतात. कोण घर पेंट करतात, कोण सूट शिंवताय, कोण इस्त्री शिंवताय, कोण हें करतात. भितयली तयारी करतात. भितयली कोणा शेजारी लागीं उलयनात, दुस्मान काय आहा काबार करात, उलोवंक नाकात. ती उलयनात तुमी तरी सुरू जायात. भाव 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 मदें वो भयणा मदें वो फामिली मदें स्फोट जाला, एकामेका लागीं उलयनात जाल्यार उलोयात. देवाक ते 40 दीस आमकां दिल्या देवान आमची नवसोरणी करून जिविताची करात, बरे कुमसार करात, कुमन्यांव घेयात, मीस आयकात, सगळी तयारीन वसात. इस्तिदाचेर मन दवरिनाकात, घराक पेड मारपाचें मन दवरिनाकात, सोयऱ्यांक आपोवन गोंयांत आपोयात. जरी तर ती बेगीन येवंक सोदतात जाल्यार सांगात, देझेब्रांत येयात तांकां.